फाटल्या पावसाळ्या अधिवेशनान विरोधकांनी कला अकादमीचे रेनोवेशनाचेर खुबसो बोवाळ केलो आनी कला अकादमीन जो आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टर तसोच मुख्यमंत्री हांकां खुबशे अशे प्रश्न विचारले. मागीर तेन्ना उत्तर दितना मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें की टास्क फोर्स काडटले म्हणून. मागीर task force Vijay Kenkre theatre artist तेज्या अध्यक्षते खाला एक टास्क फोर्स केलो. टोटल 13 जाणांचो हो टास्क फोर्स केलो आनीक आतां 21 ऑक्टोबराक सांजे 4 वरांचेर हो टास्क फोर्स आसा तो कला अकादमीचें इन्स्पेक्शन करतलो आनीक तेजो सगळो रिव्यू घेतलो, कशें कितें काम जालां आनी कशें कितें आसा तेजो सगळो तो रिव्यू घेतलो. तशेंच मागीर 22 ऑक्टोबर, दुसरे दिसा 22 ऑक्टोबर 11 सुमार ह्या टास्क फोर्साची एक हे मिटींग आसतली आनीक कशें कितें काम इम्प्रूव करूं शकतले आनी कशें कितें काम जाल्लें आसा, मागीर कशें कितें काम इम्प्रूव करूं शकतले, मिटींग आसतली. सो ही मिटींग जी आसा ती ह्या टास्क फोर्साची पयलीच मिटींग आसतली. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.